मातृत्व म्हळ्यार बायलेचे परिपूर्णतायेचो पुरावो वा जिणे सार्थकाचो खीण न्हू, तरीकय जेन्ना सान भुरगे घुस्मटून मरता तेन्ना तांचे दुख्ख ताचे आवयच्याच न्हू पुराय मनीस जातीचे काळीज हालोवन सोडपी खीण जावं येता. काणकोणाय अशीच घडणूक घडली. कांय दिसां पयलींच बेंगलोर साकून एक भुरग्याक घेवन आपली आवय गोंयाक आयली आनी ताच्या भुरग्याचे मर्डर जाले. ताका लागून संपूर्ण गोंय बरोबरच पूर्ण देश हादरलेलो आसात. त्याच बरोबर त्याच घटनेक चड म्हयनोभर वचनासतनाच ताच्या पयलींच कांय दिसां भितरच आतां आगोंद काराशिमळ हांगासर एका 1.5 म्हयन्याच्या भुरग्याक दूद पिवन न्हिदले कडेन गुदमरून मृत्यू जाल्ल्याची घटना खळबळक काणकोणाक घडली. आनी ही घटना जाल्या उपरांत पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत गुदमरून खरेंच ताजो मृत्यू जालो ही म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत ताची बॉडी काणकोण पुलिसांनी काल दनपारच्या सुमार 3 वरांचेर ताच्या सुवादीन केली. गोवा 365 खातीर देवीदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू.